least is chosen from a fellow man. And we are truly blessed that God has chosen Father Marvin Lutz de Costa for his priesthood. A warm, hearty welcome to each one of you present over here to take part in the first Eucharistic celebration of Father Marvin in our church. And as a token of joy, on behalf of all the parishioners and our parish priest, I would like to request our little Sasha to welcome Father Marvin with a bouquet of flowers. We also welcome Father Simão Fernandes, Director of Pastoral Institute, Father Miguel Pereira, Secretary of Pastoral Institute, all the newly ordained priests, and all the other priests present. Bapache, ani putache, ani bovidat miache navi. Amcha sumia Jesu Christachi kurpa, deva tsomug, ani povidat mea tsoikvul, tumce sovei asu. Yadnik Jesu cha rupatso, puden sotta patlao korung Jesu tso, vantu khos Jesu tso mug, zalo munyari, सेवेचो मोगाच्या बोयनी बावानो आज उतोडेच्या फिरगोचेंत एक कुशालकायेचो दीस आमचो गांवचो पाद्री मोविन डी कोस्टा दिनवासी मोनान आनी संतोषाच्या उमाल्यांनी बरून याज्ञिकपणाच्या देण्या खातीर देवाक दिनवासत ह्याच मोनान आयच्या सेवा धर्मांचो विशय पाटलावदा जेजूचो मुनियारी सेवेचो जेजू आपल्या शिसाक आपयता तांचे बरोबर रावता तांकां आकारता आनी पाठयता जेजूचो मुनियारी कसो दुसऱ्यांक जेजूची बरी खबर परगटूंक विंचून काडला म्हूण पाद्री मोविन डी कोस्टा देवाक आर्गां दिता ताच्या बरोबर देवान आमचेय तायें केल्ल्या बरेपणा खातीर देवाक दिनवासुया आनी कुशालकायेन मागण्याचे बोतेन ह्या मिसाचे समारंभेंत आमी वांटो घेवया मोगाळ भयणी बाबानो दिनवासनेच्या उमाळांनी बरोवन हांव ही म्हजी दिनवासनेची भेट म्हज्या आनी सवय आमी सगळे सवय जाण बरोबर ही दिनवासनेची भेट भेटयतात आमचे याज्ञिकी संस्कारने पासत आनी बरोबर म्हजे आवय बापाय बाबा पासत ही मिसाची भेट हांव भेटयतां आनी तुमकांय म्हजे फिरगोसकारांक उतोडेच्या फिरगोसकारांक आनी जंयसर हांवें म्हजे फिरगोचे जंयसर हांवें वावर केला थंयसरली फिरगोसकारां हांगासर आयलोलीं आसात तांचेय पासत ही मिसाची भेट हांव भेटयतां फाटलावदार जेजूचो मुणयारी सेवेचो हो आयचे दिनवासनी बलिदानाचो विशय मोगाळ भयणी बावनो कांय पावटी आमी जेजूचो पाटलाव करूंक चुकल्यांव आनी सेवेची म्हुण्यारपण वो सेवेचें म्हुण्यारपण चलोवंक आमी चुकल्यांव ह्या आनी असल्या सोबार पातकांचो आमी ह्या वेळार उगडास करुया आनी देवाचे आकृतीक उलो मारून सोगली म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून दोनान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोवड अपराध ह्या पासत बायगेन सदां सांकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता सोर पदवेदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन
वेळार आमची कासकी मागणी आमी देवाक उभारुया. भोव कोणवाळ्या बापा, म्हजे आनी म्हज्या भावा भयणीचे मागणें काकलुती नायक. दिसान दीस ओदीक जेजू सारको यादनीक हांव जावच्याक म्हजें काळीज पोवीत आत्म्याचे कुर्पेन भर. तुजे सोडवणीचे गूढ फावो ते भक्तीन समोर मूंक विस्वासीपणान तुजे पोवीत सोबेची चाकरी करूंक आनी सदांच तुज्या मोगाच्या एकवटान थीर रावूंक तोच पोवीत आत्मो सगळें म्हजें जिवीत चलूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोवें पोवीत आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. दूताच्या इतिहासा वेले वाचप. पावलू आनी ताचे सांगाती पाफोस जावन तारवार बसून पानफिलेच्या पेरगाक गेले. हांगा जावन तांकां सोडून जुवांव जेरुजाल्याक वतलो. पूण हेर सोगले पेरगांव जावन फुडें वचून पिसिदेच्या अंक्योकेंत पावले आनी सोमवारा दिसा देवस्थानांत भितर सरून थंय बसले. समोरतींतली आनी प्रवाद्याच्या पुस्तकांतली वाचपां जातूच देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यांनी तांकां असो निरोप धाडलो. बाबानो तुमकां खुशी जाल्यार तुमच्यान पोरजेक उपशा करूं येता. पावलो उबो रावलो आनी आपल्या हातान कुणा करून ताणें म्हणलें, इज्रायलाच्या मनशांनो आनी देवाची भक्ती कोत्तोल्यानो आयकात. इज्रायल पोरचेच्या देवान आमच्या पुर्वजांक विचून काडली आनी तीं विदेशी कोशीं इजिप्तांत आसलीं तेन्ना तांची ताणें एक पोरजा उत्पन्न केली आनी व्हडले पदवेन तांकां थंयसरलीं भायर काडलीं. 40 वर्सां तांकां अरण्यांत सांबाळ्ळी. कानानांत 7 राष्ट्रांचो बोस कोत्तूच सुमार 450 वर्सां पर्यंत तांचो देश इज्रायलांत्यांक दिलो. ह्या उपरांत सामयोल प्रवादी हे पर्यंत ताणें तांकां नितीदार दिले. मागीर ताणें राजा मागलो आनी देवान 40 वर्सां पर्यंत तांकां बेंजामिनाच्या कुळाचो किसेचो पूत सावलो दिलो. मागीर तांकां निकदायल्या उपरांत तांचो राजा जावंक देवान दाविदाक उपजयलो आनी ताचे विशीं गोवाय दिवन म्हणलें, म्हज्या काळजा सारको म्हाका जेसेचो पूत दाविद मेळ्ळा. सगल्यो म्हज्यो खोश्यो तो कोत्तलो. आपल्या बेसावा प्रमाणें दाविदाच्या संस्थेंतलो देवान इज्रायलाक जेजू सोडवणदार उपजयलो. जुवावान आख्खे इज्रायलाचे पोजेक जिवीत बदलपाचें स्नान परगोटलें तेन्ना तांच्या येण्याची खबर ताणें सांगली. आपल्या जिविताचें काम सोंपोवच्या वेळार जुवावान म्हणलें, तुमी चिंततात तो हांव न्हय, म्हज्या फाटल्यान आनीक एकलो येवचो आसा आनी तांच्या वाणाच्यो वेद्यो सोडूंक म्हाका फावो ना. देवाचें उतर हें जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा सदां काल वाकांटोले. हांव तुजो मोग सर्वेस्परा सदां काल वाकांटोल्यांव. पिडकेचे पिडकेंत तुजें विस्वासीपण परगोट्टलो. तुजो मोग सासनाक तोखता तसलो तीर केलाय म्हूण हांव जाणा. जसो सोर्ग तशें तुजें विस्वासीपण तुवें तुंय ओकोण करून दवरलाय. जबाब,
दावीद मजो सेवक म्हाका मेळ्ळो आनी मजेर म्हज्या पवित्रान हांवें ताका माखलो. म्हजो हात सदांच ताका राखतलो आनी म्हजो बावलो ताका घोट कोत्तलो. जबाब म्हजें विस्वासीपण आनी म्हजो मोग ताका सांबाळटली आनी म्हज्या नांवान तो जैती वोन जायत वेतलो. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हज्या तारणाचें कडो. जबाब उद्गार. Por tum chi sove asu Suvabapur mone Jesu Christa chi shubh vartoma Shisanche pai dulya upran Jesun tanka mole Aau tumka sot sangta आपल्या दोनयावून चाकोर वोड न्हय. तशेंच पाठयलोलो कोण आपणाक पाठयला ताचे वोन वोड न्हय. हें जाणा जावन तुमी तें करशात जाल्यार तुमी सुभागी. हांव तुमची सगल्यांची खबर करिना, कोणाक हांवें वेचून काडल्यात तें हांव जाणो. पूण पवीत पुस्तकांतलें हें उतर पाळून येवंक जाय. जो म्हजे बरोबर जेवणाक बसला ताणेंच म्हजेर घोंट उबारल्या. हें घडोवन येतलें तेन्ना हांवूच तो म्हूण तुमी सत मानचे खातीर हे घडचे आदींच हांव तुमकां सांगून दवरतां. हांव तुमकां खऱ्यांनीच सांगतां, हांव धाडटा ताका कोणूय मानून घेता जाल्यार तो म्हाका मानून घेता, आनी म्हाका मानून घेता तो म्हाका पाठयला ताका मानून घेता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्त महान हे मोगाळ भयणी बाबानो, आयच्या दिनवासनेच्या बलिदानाचो विशय पाटलावदार जेजूचो मोणयारी सेवेचो. होच विशय आमी सवय जाणांनी आमची हो विशय आमकां घेवन आमची यादनीकपणाची आमी सुरवात केल्या. मोगाळ भयणी बाबानो, कोणूय आमकां उल्लो मारलो जाल्यार आमी ओ येता अशें म्हणून ह्या उल्ल्याक आमी जबाब दितां. तशेंच आमच्या मोबायलार आमकां फोन आयलो जाल्यार आमी तो आन्सर कोत्तांव आनी हालो ओ हाय म्हणटांव. जेजूचो पाटलो कोत्तलो जाल्यार असलोच आमी ताका जबाब दिवंक जाय. जेजूचो पाटलो पाटलावदारां कशी आमी जातोल्यो जाल्यार आमी जेजूच्या उल्ल्याक आमी जबाब दिवंक जाय. देवाचो उलो आमी सवय जाणांनी आयकलो आनी ह्याच उल्ल्याक होयकार दिवन
आमी आकान्याची वर्सां सालिगांवच्या सिमनारींत रायतूरच्या सिमनारींत गोंडीक विद्या मंदिरांत वेगवेगळ्या फिरगोजांनी आमी सारलीं आनी एप्रिलाचे 28 तारखेर आमी याज्ञिकाची मागणी घेतली आनी जेजूचे मुणयारी आमी त्या दिसा तावन जाले. मोगाळ भयणी भावनो, देव वेगवेगळ्या मनशांक वेगवेगळे परिस्थितींत आनी वेगवेगळ्या वेळार आपयता, आकारता आनी पाठयता. आमकांय सवय जाणांक देवान आपयले, आकारले आनी आतां पाठयल्यात. आपलो पाठलाव करून, आपली सेवा करूंक वो सेवेची सेवेचे मुणयारी जावंक. आनी हो आयचो विशय बरे भाशेन समजूंक आयची दोनूय वाचपां आमकां भोव आदाराचीं जातात. पयल्या वाचपांत दोन दुताच्या इतिहासांत भाग्यवंत पावलू आपल्या एरां सांगात्यां बरोबर सोबेमाजार आपूण जेजूचो पाटलावदार म्हूण परगोडटा. एके भशेन तो आपलो जेजूचो पाटलावदार म्हूण उक्तेपणी गोवाय दिता. आनी भाग्यवंत पावलून आपल्या उतराचे परगोड्डेंतल्यान आनी तशेंच आपलो जीव पासून दिवन जेजूक गोवायकी दिली आनी आपूण नीज जेजूचो पाटलावदार म्हूण दाखयलें. शिव वर्तमानांत जेजू आपलो पाटलावदार आपलो पाटलाव कोत्तोल्यांचे खाशेलो गूण आमकां सांगून दिता. आनी तो गूण म्हणल्यार दुसऱ्यांची सेवा करूंक सदांच आयतीं आनी उदार आसूं. आनी हाचीच देख जेजून आपल्या जिवितांतल्यान आनी मुनयारपणांतल्यान आमकां बेस बरी दिल्ली आसा. निमाण्या जेवणार जेजू जेवणा वेलो उठ्ठा आनी आपल्या शिसांचे तो पांय धुता आनी व्हड सेवेची कुणां तो आमकां दाखोवन दिता. ह्याच आमच्या सुम्याची देख घेवन सेवेची मनशां जावंक सदांच आयतीं आनी उदार आसूंक गरज. कित्याक जेन्ना आमी दुसऱ्यांची सेवा करतांव तेन्ना देवा मुखार आमी व्हड मान जोडूंक पावतांव. मोगाळ भयणी भावनो, सुरवातेक हांव म्हणटालो ते भाशेन जेजूचो पाटलाव आमी कोत्तल्यो जाल्यार ताचो उलो आमी आयकूंक जाय. आनी उलो हें उतर ह्या अक्षरांचेर आदारून वो आदारान आमच्या जिविताक आयच्या दिसा संदेश घेवया. उलो ह्या उतराचें पयलें अक्षर यू, यू उदार जावया. मोगाळ भयणी भावानो, देव आपोवणी कुटुंबांत जावन उपजतात आनी ह्याच खातीर आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक हें देव आपोवणे आसा जाल्यार पाद्रीपणांक वो माद्रीपणांक उदारपणी हाका आमी जबाब दिवंक जाय. कांय कुटुंब उदारपणी देवाक आपल्या भुरग्यांक भेटयतात. असलेंच उदाहरण आमचे मदें आयज आमकां दिसून येतात. दोन नमुने आमकां हांगासर दिश्टी पडटात आनी ते म्हणल्यार म्हजेच बरोबरचे. फादर फ्रँकी हाच्या कुटुंबान ते एक जाण भाव, तातूंतले दोग जाण पाद्री. जाल्यार फादर प्रिन्सन ताच्या कुटुंबांत ती पांच जाणां, ते एक भयणां आनी दोग भाव. फादर प्रिन्सन म्हजे बरोबर याज्ञीक जाला जाल्यार ताचो दुसरो भाव, धाकटो भाव सेमिनरी निवास जुल्यार हांगासर आपलें शिकोवप करता. मोगाळ भयणी भावानो, ह्याच कुटुंबाची आमी देख घेवन उदारपणी जेजूच्या मोळ्यांत आमच्या भुरग्यांक आपोवणें आसा जाल्यार उदारपणी आवय बापायन ताका जबाब दिवचो. दुसरें अक्षर लानवीकायेन सेवा. जेजूच्या पाटलावदाराचें कार्य म्हणल्यार दुसऱ्यांची सेवा करप. आनी सेवा करतना आमी गर्वान वो व्हडपणान भरूंक फावना, पूण पोत्तेंच जाल्यार लानवीकायेन ही आमी दुसऱ्यांची सेवा करूंक जाय. कारण जेन्ना आमी लानवीकायेन दुसऱ्यांची सेवा करतां तेन्ना देवा मुखार आमकां व्हड मान फावो जाता आनी देवाचीं बरेपणां आमी आमच्या जिवितांत अणभवूंक पावतल्यो. आनी तिसरें अक्षर ओ, अर्पण जिविताचें. जेजूचे पाटलावदार आनी सेवेची म्हणयारी आमी जातल्यो जाल्यार आमी आमच्या जिविताचें अर्पण देवा करूंक गरज. देवा आदीन आमचें जिवीत घालूंक गरज आनी देवाचे येवजणे प्रमाणें आमी आमचें जिवीत जिवंक गरज. आनी तेन्नाच की आमी जेजूची नीज पाटलावदारां जातल्यात आनी दुसऱ्यांची सेवाय करूंक आमी पावतल्यात. मोगाळ भयणी भावानो, आमचो सोमी जेजू ख्रिस्त जाचो पाटलाव आमी करूंक सोदता तो थोड्याच वेळान हे आल्तारार हाजीर जातलो.
ताचो ताच्या उल्याक कान दिवन ताचो पाटलाव करून आनी दुसऱ्यांची सेवा करून ताचीच कृपा आनी बळ हे पवित मिसाचे भेटीन आमकां जण एकल्याक मागून घेवया. सोगली उबी रावया आनी कांय आमची मागणी देवाक आमी उबारुया. हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तसोच तुमी म्हजो पाटलाव करात. आमच्या पाप सायबान पिसपांनी यादनिकांनी आनी धोर्मिकांनी जेजूच्या तत्वा मुल्यांनी चलोवन आपले जिविताची सोपूर्ण नवसोरणी करून जेजूचे नीज गोवाय जावूक तांकां बापाची कृपा मागुया. तुमी कितेंय करतात जाल्यार ते सगळे देवाचे मोहिमे खातीर करात. आमचो पाद्री मोविन डिकोस्टा हाच्या गोरच्यांनी ओदूक करून ताची आवयन बापायन आनी ताच्या भावाक जेजूच्या मोगान ती ओदीक वाडोवंक आनी पोरगोटूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. म्हजी मोजोत पुरो तुका कित्याक असोक्त्यान म्हजे बॉल सोपुर्णायेन पोलजळटा. आमचो पाद्री मोविन डिकोस्टा हांणी जेजूच्या मोल्यांत वावर करूंक सुरू केला. तर तो जेजूच्या मोगान ओदीक वाडोवंक आनी तुजी बरी खबर सगळ्याक परगटूंक ताका बापाचो आदार मागुया. कळेच खूब पूण वावराडी थोडे. आमच्या गांवांत देव आपोवणी अदीक उत्पन्न जावंक आनी मायन पायन भुरग्याच्या काळजांनी देव आपोवण्याचे बी किल्लावंक बापाचो आदार आमच्या कुटुंबाचेर मागुया. भोसुर्गीच्या बापा, तुज्या भुरग्यांनी तुज्या मुखार मांडलोली मागणी तूं दोयेन आयकून घे आनी तुजी खुशी जाल्या ती तूं आमकां फावो कर. त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. उडो आनी सोरो कुडीची भूक मारूंक जेवणाची गरज, तेच परी आत्म्याची वाड जावूंक आत्मीक खाणाची गरज. जेजून उंडो आनी सोरो घेवन आपली कूड आनी रगत करून संस्कारलो आनी आमकां आत्मीक जेवण फावो केलें. हो उंडो सोरो यादनिकाच्या हातांत घालतना आकारणेचे यात्रेक मार्गदर्शन दितल्या पाद्री मोविन डिकोस्टाच्या घरच्याचे वडिलांचे आनी हेर समेस्ताचे त्याग आनी कोश्ट उगडापे करून तांचे आनी आमचे त्यागी जिवीत बापाक भेटोवया. गयनाचो C6 पेज नंबर 30 C6.
मोजा बाबा भयणीनो मोजा तुमचे बलिदान सर्वपूर्वेदा देवा बापाक मानता तसले सावंदी सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा तुझ्या मनाक आम्ही भेटयता आहोत ती देणी स्विकार कर ह्या बलिदानान तुझो पुतूच यादनीक आनी बोली ताचेर तुजी नदर घाल आनी ताच्या यादनीकपणान म्हाका वांटो दिलाय देखून ताचे सवे म्हाकाच भेटोवन हांवूय तुका मानता तसलो यादनीक आनी बोली जावंक निर्मी हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसू आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित बापा सोर काळी आमी तुका वाकाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाकाणी व्हरत्या दोबाच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा तोच आमचो शारुती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता एकदां बोली जावन मारलोलो आनीक तो मरना पूण सासनांक आसा जिवो देखून पासकांच्या संदसाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सोर्गीचे सोल दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित आत्म्यांक धाडून हिंदिणी पवित कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात ही मोज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें मोज्या उगडासाक कोरात सो गुड आमी गायनातल्यान उच्चारूया
बापा जेजूचा मरणाचो आनी पुनो जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोर शेवतल्या आमा सोमेस्तां पोवीत आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा, आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यात त्या आमच्या बाबा भयणीची काकृत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगा ती बागेवन जुजे तिचो पोती बागेवन दवरून दिता आनी सर काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकलें प्रातन धीर घेवन आमी गायनांतल्यान करुया. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकतां. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन मृतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पापकांचेर न्हय पूण तुजे पवी सोबेच्या भावाताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांत. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. खुशालकायेन आनी हांस्या मुखामळान एकामेकाक शांती दियात. Thank you.
ही देवाची शेडी संसाराचे पाप काडटा ती शेडेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी गयनाचो अंक D31 पेज नंबर 64 D31 पेज नंबर 64
प्रार्थुया। भाग्यवान बापा सासनाचा देवा, स्वर्गीच्या उंड्यान तुवें म्हाका गोठाय दिली आनी नव्या खोराराची काल्स म्हाका पियोंक दिवन म्हजें काळीज संतोशान भरलें। तुजी सेवा विस्वासीपणान करूं आनी सगळें म्हजें जिवीत मोगान आनी धिरान मनशांचे सोडवणे खातीर करचूंक हें स्वर्गीचें जेवण म्हाका सोकोत दिवं। सगळ्या म्हज्या बाबा भयणी बरोबर हें प्रार्थन तुजे मुखार घालता तुज्या पुता जेजूचे नांवें। क्रिदवाशीन आमच्या सगळ्या फिरगुस्कारांच्या नांवान आमच्या नव्या याज्ञिकाक आयज ताणें पयलें दिनवासनेचें मीस आपल्या गांवांत पेटयलां। हांगासर फॉर द मोवीन डिकॉस्टा आमी परबीं दिता। क्रिदवाशीन भाशेन ताज्या बाराबर ताज्या बाराबरच्यांकूय उरलोले पांच जाणांकूय आमी परबीं दिता। खरें दिसतना याज्ञिकपणाचें देणें तें कांय बरें मेवता तें आमकां। आनी आयज हें भाग आमकांय फावो जालो उत्तोड्डेच्या गांवांत आमच्या बाबा वरवीं ताच्या कुटुंबा वरवीं आमी देवाक दिनवासता। देवान घातलेलें बीं तें काळजांत तो वावुरलो तें बीं घातलेलें जिवंक। आनी आयज हें बीं झाड जालें आनी आमकां पवित्र सुबेक एक याज्ञीक फावो जालो। पद्मवीन तुका परबीं तुज्या बाराबर तुज्या बाराबरच्यांकूय परबीं आमची एक बरें याज्ञीक जावचें। पयले सुवातेर हांव दिनवासता देवाक देवान तेका हें देणें फावो केलें आपोवणें फावो केलें तें आपोवणें तो जियेलो सोडूंक नासता न्हू। सिमिनारीची आकारणी कोत्ता आसतना जायतीं वर्सां तीं तेका कमिटमेंट जाय सारको। हें कमिटमेंट घेवन जियेलो आनी बरो आस्ते मुखामोडान जियेलो थंय आपोवणें आनी आयज तेका देवान तेका हें देणें फावो केला। कितें भाशेन देव बरें करूं म्हणटा बरें सी तेज्या मामीक आनी डॅडीक म्हाका कडेन आसा म्हज्या ऑर्डिनेशन दिसाक फादर ब्लेज बाबडो सोंपलो पिलारचो पाद्री खुशाल जाल्लो आनी म्हणटालो म्हजी मामी तेणें भुरगोडटात म्हण पाद्री जालो म्हण हांव म्हाजें आगोंद ऑर्डिनेशन जाल्लें म्हजें। आयज फादर मोविनाची आवय बापूय हांगासर आसा भाव भायल्या पडदेसान आसा। कितें भाशेन तुमकां दोगांयकूय आवय बापायक न्हू देव बरें करूं म्हणटा। देवान दिल्लो पूत तुमी देवाक दिलो भेटयलो ताका कांय बरो न्हू बरें देणें तें आं एक पूत घरांत रावन जाय तें करूंक जाता पूण देवाक भेटयल्या उपरांतूय एक पूत देवाक दिता तूं। आयज तुमच्या वरवीं आमच्या पवित्र सोबीत आमकां तुज्या पुताचें देणें फावो जालें याज्ञिकपणाचें आमी तुमकां दोगांयकूय देव बरें करता। तें बीं देवान तुज्या काळजान घातलेलें तें बीं तुमी शिंपलें मायेन पांयेन। हांव सदांच म्हणटा माय पांयची मागणी न्हू भुरग्यांक गरजेची आनी माय पांयच्या मागण्या वरवीं भुरगो भाग्यवान जावंक पावता। एक याज्ञीक जावप म्हणल्यार तुमचें मागणें तें तुमच्या मागण्याचो फोड तो आनी ते भुरगे सदांच सांगात केलो आकारणी कोत्ता आसतना आयज तुमकां तुमच्या घरा भियांत आनी पवीस सोबेक याज्ञीक मेवलो देव बरें कर तुमकां दोगांयकूय आं तुमच्या वरवीं आमकां तुमचो पूत मेवलो देखून तेच भायर तुज्या मोविनाच्या भावाकूय जो भायल्या पडदेसान आसा तेकाय आमी थँक्यू म्हणटा। आमी घरांत वाडटा एकामेकां सांगाताक वाडटा आसतना खरें आपोवणें माय पा वरवीं भावा भयणा वरवीं तें बरें जाता आनी आमची घर सदांच म्हणटा आतां भियेनाका आमी तुज्या बाराबर आहा आतां तूं तुजें शिकोवप कर तूं घरचें चिंती नाका। आमी आमचें पळयतालें हांव माय पांय म्हणटात बाबा तूं तुजें शिकोवप कर तूं पाद्री जाव तुजे इगोरजेन तूं तुजो वावर कर केन्ना पावना जाल्यार प्रोब्लेम ना आमी आसा घरा लागीं देव सांबाळटा आमकां। आनी देखून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आसतना देव बरें करूं बरें म्हणटा आमच्या आकारणीच्या घरांत वावर केल्या आमच्या पाद्रींक आमचो हांगासर फादर सिमियाव आसा डिरेक्टर पासल इंस्टिट्यूटाचो सॅक्रेटरी आसा फादर मिंगेल आसा आज रायतुरचे सिमदारी सालिगांवचे सिमदारी हांव जाण आसता एक याज्ञीक न्हू हे आमचे याज्ञीक भाव जावं प्रोफेसर रॅक्टर प्रोक्रिएटर सगळे आहात ते जायतो वावर कोत्तात आमचे ह्या भुरग्यांक बरी देवान दिलें आपोवणें न्हू तें आपोवणें शिंपोवंक माय पांय बाराबर तेय वावुरतात। आमचे ब्रदर फादर मोविनाच्या सांगात तिचे यात्रेंत आकारण्याच्या यात्रेंत सांगात दिल्ल्या सगळ्या ताच्या फॉर्मेटरांक रॅक्टरांक प्रोफेसरांक प्रोक्रिएटरांक सगळ्यांक आनी आतां आमचो फादर सिमियाव आनी मंगेला सांगासर तेंकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आमी तुमकां लागून आमच्या गांवांत पाद्री फावो जालो। आमच्या आदल्या गेल्ल्या पाद्रीगरांक इसरोंक जाय सदां म्हणटा हांव येयल्या दोन वर्सां जाता तिंगा आहा हिंगासर म्हाका मोवीन पाद्री जाल्लो मेवलो पूण ताणें बाबडे तें बीं कोणें तरी पाद्रीगिरीन घातलेलें आदले पाद्रीगार दोग जाण आहात हांगासर हांव नको केन्ना गेल्लो तो फादर ब्रिटो आसतना गेल्लो तो फादर ब्रिटो आसा हांगासर आनी मागीर फादर संदोनूय आसा हांगासर तुमी घातलेलें बीं तें आमकां मेवलें आयज म्हाका तर आयतें मेवलें
पूण तेमणे बाबडे कसलोले आसतले बाबा पाद्री जावं सांगपाक तेंच्या मनांत घालपाक तुमकां आदले पाद्रीगेरांक हांगा सरल्या उतोर्डेच्या जे वावुरले हे आमच्या भुरग्यांच्या काळजांत बी घालूंक हे आधुनीकपणे पाद्रीपणाचे तुमकांय देव बरें करूं हांगा सुद्दां ब्रिटन सांतांतून आयिल्ले आसा देव बरें करूं तुमकां आनी म्हाका चिंतता न्हू तुमकां सगल्यांक आमच्या सिस्टरींक आनी आमच्या तुमकां उत्तोडकारांक आमच्या फिरगोजकारांक केन्ना तुमी येता तेन्ना न्हू बरें करून तांकां तेंच्या लागीं उलयता तेंच्या लागीं बरे भाशेन आपुरबायेन बाबा केन्ना पाद्री जातलो रे तूं तुमची आवडे आसतात ते न्हू आमच्या गांवचे आमचो गांवचो न्हू तुमचे फादर आमचे पयले मीस ताज्या दिनवासनेचे आमचो गांवचो न्हू तो उमेद सारकी पीपीसीक उमेद आसली तुमकां सगळे कॉन्फ्रेंसच्या मेंबराक उमेद सगळ्यांक उमेद आसली आमचो गांवचो तो आनी देखून अप्रभाच्या फिरगोजकारान तुमची मागणी आहा जितली पळोवन पळयतालो तुमी जितली पावट फादर मुवीन येतलो हांगा सो तुमी खुशाल जाताली बरं आतां चुल्ल्या भायर बसून उलयतली कितें उलो खबर मात मागीर तुमी म्हणजे बरी अपुरबाय इश्टी न्हू कित्याक हांव जाणां आगोंदा घार गेलो जाल्यार आमी जाणटे मिणटाचे अशें करून करून पीस घेतालीं बाबा पाद्री केन्ना जातो रे जाता म्हाका गांवचे न्हू भाव भयणांची अपुरबाय तांकां आनी तांकांय तुजी अपुरबाय दिसती पडटा म्हाका जाल्यार येयल्या म्हणटा तुमचे बरें मिक्स जातले हांव तुमचे मिसळ जातले फिरगोजकारां बराबर कितें प्रोग्राम आसले थंयसर आसतले ते दोगोय सॅनविलो आसा हांगसर बरें ते दोगोय आनीक फिरगोजकारान म्हज्या अपुरबायेच्या तुमच्या मागण्या वरवीं आमकां मेवलें देखून तुमकांय देव बरें करूं काबार जायना हांव सुद्दां म्हणटा गेटींग ओडियंट इज नॉट द फायनल एम फायनल गोल दॅट इज नॉट द एंड दॅट इज अ बिगिनींग पाद्रीपणाची मागणी गेली आतां सुसेगान न्हिदपाचें ना आतां जिविताची सुरवात जाता यादनीकपणाची जी आकारणी केला शिकला ती आतां आयज सावन गाडी स्टार्ट मारूंक जाय आतां काम करूंक जाय आमच्या सगळीं यादनीकांक फादर मोविना बराबर उरलेले पांच जाणांकूय तुमकां बरें आवडता आमी हांव जाणा बरे गुणांनी बोललोले तुमी म्हाका मेवलात तुमी सिमिनारीन बरें ते भुरगे बरें करात तुमचे देवान तुमकां दिल्लें आपोणें बरे भाशेन जियात तें हांव सदांच म्हणटा जोण एकल्याच्या जिविताची खुशालकाय जोण एकल्याच्या हातान आसा केन्ना दुसऱ्यांक शेणनाका जाता तें करीत राव तुज्या जिवितान आनी देखून दिसता थोडी वस्तू सांगता बाबा आमचे फादर मुविनाच्यो म्हाका आवडल्यो दोन वर्सां फस्ट थींग एवेलेबिलिटी तो सदांच सिमिनारांत तो येयलो काय ना दोगोय ते आमचे सॅनविलोय बीण पयले इगोजीन येतात ते येतले मागीर ऑफिसांत कितें काम आसा काम करतले मागीर कितें आसा टायपींग करतले फादर कितें आसा रे करपाचें हांव सांगपाक गरज ना तांकां पूण विचारतले मागीर कितें प्रोग्राम आसा कितें दिले जाल्यार न्हू कोत्ताय सारकें बसून हांव जाणा एक हाफ डे पासून हिंगा आसता हांव केन्ना म्हणटा तेंगे मामी डॅडी बाबा म्हणटा आसतली बाबा हॉलिडे येयला इगोजे कडेन आसा काय म्हण तूं पूण दोगांय चोयला तांकां हांवें न्हू एवेलेबिलिटी सारकी फरेंच इगोजे कडेन आसप तेणें हांव व्हेरी रेअर दिश्टी पडटा तुका सिमिनार आसता मदें पूण हे दोगोय आमच्या न्हू येयले इगोजे कडेन येयले कितें काम आसा हाफ डे हिंगा रावतले कितें करतले इवनींग आपयले येतले केन्ना ना म्हणनात ते फस्ट थींग सेकेंड थींग आसता मुखार व्हरताचे कोणें जाप केलें पूण आसतलो तो तें चोयलां तेजें हांवें तें मुखामळ देवान तुका दिलां व्हेरी गूड कंटिन्यू कर तिसरी वस्त म्हणल्यार मिसा पयलें न्हू बरें येवन बसता तें मागणी करपाक हांगासर देट प्रेयर लायफ न्हू मिसाक येयलें बोलीं मिसा वखदार येवप ना पूण पयलीं येवन बसतलें मागणें करतलें आपल्याक गेलें मिसा पयलीं येतालें बसतालें मागणें करतालें आनीक मुविनाक चोयलां टिकन जाल्या उपरांत केन्ना तेका संदी फावो जाली हांगासर शर्मा कर म्हणल्यार बरी शर्मा ताजी बरीं उतरां ताजी बरो प्रिपेर करून येतालो शर्मा आपलो आनी आयज बरो सांगला ताणें देवान दिल्ले गूण हे तशें हांवें पळयल्यात मुवीन कंटिन्यू कर आं फस्ट थींग एवेलेबिलिटी जे तुवें दाखयला न्हू ती इगोर्जे तूं कर ती आस्ते मुखडान मुखामोडान वावर कर आनी जो आत्मीक वाटेन स्पिरिच्युअलिटी न्हू देवाच्या मोगान वाटी देवाचे देवान दिल्ली कृपा न्हू दुसऱ्यांक वाटी प्रीस शूड बी फस्ट स्पिरिच्युअल लिडर सारके भाग्यवंत पवित्र जावंक जाय आनी आमी तुमकां सगळीं जाणांक मागता बरें भाग्यवंत पवित्र देवाच्या मोगाचे आनी पयस सुबेच्या मोगाची याद निघ जायात गॉड ब्लेस यू आनी ऑल द बेस्ट आमच्या फिरगोजकारांकूय देव बरें करूं म्हणटा कॉन्फ्रेंसच्या मेंबरांक आमच्या कॉयराक आनी उलयली जायतीं वावुरलां आतां डॅकोरेट करपाक हें तें करपाक येयलीं काल निवड करपाक आयिल्लीं उमेदीन येता तुमी आपयल्यार देव बरें करूं सगळ्या फिरगोजकारांक आमचो गांवचो पूत म्हणटकच तुमी सगळे येयली सगळे केला तुमी मांडावड केला जाता त्या भाशेन सगळ्यांक नांव काडिनासतना देव बरें करूं म्हजे दोन दिनवासनेचे उमाळे तुमच्या मुखार दवरता
पयले सुवातेर त्री एका देवाक दिनवासना हे म्हज्या देव आपोण्या बसोत आनी यादनीकपणाचे माखणे बसोत. म्हजे बरोबर आनीक पांच सान भाव आसाय आसात तांचेय पासत तांच्याय जिविताच्या देण्या बसोत त्री एका देवाक हांव दिनवासना. तशें दिनवासना म्हज्या आवय बापायक तांचे बरे देखीन तांणी बरे देखीन म्हाका वाडयलो आनी बरें मात दर्शन दिवन हें देव आपोणें म्हज्या काळजांत रिगयलें आनी हाकाच लागून आनी तांकांच लागून आयच्या दिसा हांव यादनीक जावंक पावलो अशें म्हज्यान खात्रेन म्हणूंक जाता. तशेंच दिनवासना म्हज्या भावाक हांगासर जोरी कुडीन तो म्हजें सांगताना पूण अत्म्यान तरी आसा म्हूण हांव समजतां आनी तो म्हजे बरोबर आसा म्हूण आनी ताचो आदार सहकार जो म्हाका सदांच मेवला ताचे पासून ताका लागून ताका हांव दिनवासतां. तशें दिनवासतां म्हजे फामिली पासत सगलो आदार सहकार तांणी म्हाका फावो केला आनी म्हजे लांबीक आकांडेचे यात्रेन ती सदांच म्हज्या सांगाताक आसात देखून तांकांय सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तशें दिनवासतां म्हज्या बरोबरच्यान ते वाटेन सावन सुरवात करता. ते वाटेन आसा फादर फ्रँकी कारवालो गांवान पेरने कोरगांव, त्या उपरांत फादर एश्लीफ कोरिया गांवान वेळ्ळेचो, हे वाटेन फादर प्रिन्सन ओलिवेरा तिळामोळा केपें, हे वाटेन फादर मॉविन फेर्नांदीस पारोडा आनी ताच्या फाटल्यान आसा तो फादर अफजल फेर्नांदीस तोय गांवान पारोडा. ही लांबीक आकांडेची यात्रा आमी बरोबर तांकल्या आनी बरोबर सूख दूख सगळेंच अनुभवलां आनी सदांच सदां काल बाराबर आसात देखून तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशें दिनवासना म्हज्या पादविकारांक फादर म्हणटालो ते भाशेन आदल्या पादविकारांक आनी तशेंच आतांचोय पादविकाराक, आदले पादविकार फादर ब्रिटो आनी फादर सांत आंतोन आसात. फादर म्हणटालो ते भाशेन फादर ब्रिटो आसतना हांव सिमिनारीन जॉयन जालो आनी फादर सांतातून आयलो तेन्ना पयलेच पावटी धवो लोब घातलेलो आनी फादर आर्वीन येतोच आयज यादनीक कसो हांगासर उबो आसा. सो तांकां तिगांयकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी किरीत भाशेन म्हज्या पादविकाराक फादर आर्विनाक किरीत भाशेन दिनवासतां आयच्या दिसाची समरोमणी इतली बरे भाशेन करूंक इतली अर्था बरी करूंक जायतो तो वावुरला. सगलो तोकस आनी बार ताणें घेतला. म्हाका सांगपाक लागलो तूं आनी कांय चिंतनाका आपूण चोयता सगलें देखून फादर तुका काळजांत ताण देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच दिनवासतां फादर सिमियांव आनी फादर मिगेल जे हांगासर आमचे बरोबर आसात हे निमाणे वरस गोळी पिंद्या मंदिरांत सादतना तांचें मात दर्शन म्हाका मेळ्ळां देखून तांकां दिनवासतां. तशेंच दिनवासतां म्हज्या फिरगोजकारांक जे व्हॉलंटियर्स कशीं जायतो पड्ड्या फाटल्यान तांणी वावर केला देखून तांकांय दिनवासतां. तशें दिनवासतां गायन मंडळीक बरे मधूर ताळ्यान ह्या समरोमणेक तुमी सोबिताय हाडली देखून तुमकां काळजांत ताण देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ज्या ज्या फिरगोजांनी हांवें वावर केला थोडीं भाव भयणां आंबोरा दावोल्ली मांद्रेची फिरगोजकारां हांगासर आयलोलीं आसात. इतली मांद्रेसान बसून इतली लांबीक वाट तांकून ती हांगासर आयल्यान देखून तांकां काळजांत ताण देव बरें करूं म्हणटा. निमाणें म्हजी उतोड्डेची फिरगोजकारां उतोड्डेची भाव भयणां तुमकां सगल्यांक म्हजे काळजाचे कोलायकतान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तुमच्या मागण्याचो तेंको जेन्ना हांव सिमिनारी भितर सरलो तेन्ना जावन तुमी म्हाका दिलो तुमचो आदार सहकार सदांच म्हाका मेळ्ळा आनी हाजे फुडें मेवतलो म्हूण आस बाळगिता आनी तुमचें बरें उतर म्हाका ह्या पांवड्यार पावूंक जायतें आदाराचें जालां देखून कोणाचेंच नांव काडिनासतना म्हज्या दर एका फिरगोजेच्या उतोडेच्या फिरगोजकारांक देव बरें करूं. कोणाकूय दिनवासून चुकलां जाल्यार माफी मागतां समजून घेवचें पूण तरी आसतना कोणाचेंच नांव काडिनासतना आनीक एकदां सगल्यांक देव बरें करूं आनी लूट सायबिणीन आमच्या आस्कारणीन तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो सुबाम आशिर्वाद घालूं म्हूण मागतां. सगल्यांक तुमकां आनीक एकदां देव बरें करूं. सोगली उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत
आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. बरें, आतां मीस जाल्या उपरांत आमचे यादनीक वयर वस्त्र्यांत वेतले आनी तुमकां सगळ्यांक आपुरबायच्या बाबडीन धाकटोच 10-15 मिनटांचो केक हातूंतले आमी आमच्या फादर मोविनाक थंयसर स्टेजीचेर. तुमी कितें करचें, बरी करून मांडावळ जावं दी हां. मी आतां मीस गायन जाल्या उपरांत भायर वसात, थंयसर कोदेलां आसात तुमच्यान टर्न करूंक जाता कोदेलां स्टेजी वाटेन, थंयसर पेंडोलांक बसात आनी मागीर धाकटो केक कटींग जातकर उपरांत मागीर 10-15 मिनटां मागीर आतां कोण बिश्ट करूं नाकात फादर, लूट करूं नाकात हां, ना बेश्टी लूट जातली बेश्टीच. सो म्हणटकच मागीर केक काट केल्या उपरांत हांव सांगतलो वीश केन्ना करची आनी कशी करची ती मागीर सांगता तुमकां हांव. पूण आतां मीस जाल्या उपरांत गायन जाल्या उपरांत भायर वयचें, तुमी कोदेलां टर्न करत स्टेजी वाटेन कोण बसो मेळटा तरी बसचें, उल्ल्यान उबो रावचें फक्त 10 मिनटां तूं. हां, देव बरें करूं. कर्णाचो अंक F15 पेज नंबर 92 F15.